Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो भरवंसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Isaiah chapter 41 verse 12. तुजे विरोध रावलेल्यांक तूं सोशी जाल्यार ते तुका मेळचे ना, तुजे कडेन झुजतात ते नांच जातले. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेणात. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उचेर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, आकाशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो, हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलोय. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा, जय दितलो झुजारी तो. Psalm chapter 102 verse 17. निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपारवा करचो ना. Psalm chapter 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सरेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना झेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटान तो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.